आमच्या भारताचेर जवळजवळ पावणे 200 वर्सां राज्य करून निमाणे कडेन 15 ऑगस्ट 1947 ह्या दिसा ह्या देशांतल्यान इंग्रजांक वचचें पडलें. तशें पळयल्यार इंग्रज आमच्या देशांतल्यान सहजासहजी वचूंक नात. तांकां हांगच्यान धांवडोवपा खातीर महात्मा गांधी, सरदार वल्लभभाई पटेल, लोकमान्य टिळक, सुभाषचंद्र बोस, पंडित नेहरू, स्वातंत्र्यवीर सावरकर आणि ह्या सारख्या आमच्या देशांतल्या असंख्य ज्ञात अज्ञात लोकांनी यत्न केले, चळवळी केल्यो. भगतसिंग, राजगुरू, सुखदेव ह्या सारखे कितलेशेच लोक फासार चडले. कितलेशेच जाणांनी बंदखणीची ख्यास्त भोगली आणि निमाणे आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें. भारताची घटना तयार जाली आणि पंडित नेहरू स्वतंत्र भारताचे पहिले पंतप्रधान जाले, तर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हांकां स्वतंत्र भारताचे पहिले राष्ट्रपती जावपाचो मान मेळ्ळो. डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हांचो जन्म बिहार राज्यांतल्या सारन जिल्ह्यांतल्या प्रसिद्ध जिरादेई नांवाच्या गांवांत एका कायस्थ कुटुंबांत जालो. 3 डिसेंबर 1884 हो तांचो जन्मदीस. तांच्या बापायचें नांव आशिल्लें श्री महादेव सहाय. श्री महादेव सहाय पारशी भाशेचे एक बऱ्यापैकी विद्वान आशिल्ले. थोडे संस्कृतय ते जाणटाले. तांकां आयुर्वेदांत खूब रुची आशिल्ली. तांणी आयुर्वेदाचो बरो अभ्यास केलो आनी ते दुयेंत लोकांक वखदांय दिताले. एक नामनेचे वैज म्हणून तांकां लोक वळखताले. राजेंद्र प्रसादाचें मुळावें शिक्षण घरा कडेनच सुरू जालें. मागीर ते व्हडल्या भावा बरोबर पाटणा हांगा शिकपाक गेले. ल्हानपणा पासून मन लावन अभ्यास करपी आनी हुशार आशिल्ल्या कारणान तांणी पयलो नंबर केन्नाच सोडलो ना. तांणी BA, MA ह्यो परीक्षा पास जातकच वकिलीची परीक्षा दिली आनी वकिली वेवसाय सुरू केलो. ताजे उपरांत तांणी ML आनी DL म्हणजे वकिली शिक्षणांत डॉक्टरेट मेळयली. विद्यार्थी दशेंत आसतना ते काँग्रेसी अधिवेशनांत वताले. नामनेच्या फुडाऱ्यांची भाशणां आयकताले. स्वदेशी वस्तूंचो प्रचार, विदेशी वस्तू वापराचेर बंदी अश्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी चलताल्यो. तातूंत ते वांटो घेताले. कॉलेजांत शिकता आसतना तांच्या जिवनांतलो एक हो प्रसंग हांव सांगतां. एकदां बाजारांत तांणी एक बरें पेन पळयलें. तांकां तें खूब आवडलें आनी तें तांणी विकतें घेतलें. पूण तें विदेशी आशिल्लें. हॉस्टेलांत ताच्या वांगडच्या भुरग्यांनी तें पेन पळयलें आनी ते सगळे ताचेर तापले आनी तांचे कडेन झगडपाक लागले. तेन्ना तांणी सांगलें की प्रत्येकान आपापल्यो बॅगो उक्त्यो करात आनी तातूंतल्यो सगळ्यो परदेशी वस्तू जाळून उडयात. आपुणूय आपलें पेन जाळून उडयता. आनी तांणी तें करून दाखयलें, कारण तांकां खबर आशिल्ली की तांचे बरोबर झगडपी वांगड्याच्या बॅगांनी कितल्योश्योच भायल्यो वस्तू आसात म्हणून. तांचे सगळे वांगडी ओग्गीर पडले. कसली गोश्ट दुसऱ्याक सांगच्या पयलीं ते ती स्वता करताले. इतल्या मजगतीं लोकमान्य टिळक, लाला लजपत राय, बिपिनचंद्र पाल, फिरोजशाह मेहता, गोपाळकृष्ण गोखले हांच्या बरोबर तांचो संबंध आयलो. तांची भाशणां आयकून तांच्या मनात काँग्रेसी बद्दल श्रद्धा वाडीक लागली. राजेंद्र बाबूची प्रतिभा आनी बुद्धिमत्ता तशेंच देशसेवा करपाची तांची प्रखर भावना पळोवन गोखले हांणी तांकां देशसेवा करपाचें व्रत स्विकार करपाचें आवाहन केलें. मागीर महात्मा गांधी कडेन तांची भेट जाली. महात्मा गांधीच्या नेतृत्वा सकल चलिल्ल्या स्वतंत्रतायेच्या चळवळीन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हाणें वांटो घेतलो आनी सत्याग्रहाच्या बिहार प्रांताच्या मुखेलपणाची जबाबदारी महात्मा गांधीन तांचेर सोपयली. अशा रितीन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हांणी देश स्वतंत्र करपाच्या प्रत्येक चळवळीन वांटो घेतलो. तांकां कितलेशेच फावटी बंदखणीन वचचें पडलें. थंय खूब त्रास सोंसचे पडले. पूण आपल्या देशाक इंग्रजांच्या अत्याचारी राजवटी पासून मुक्त करपा खातीर तांणी आपले प्रयत्न चालूच दवरले आनी निमाणे 15 ऑगस्ट 1947 हो दीस उजवाडलो. आमच्या देशावयली गुलामी सोंपली. स्वतंत्रताये उपरांत डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या मुखेलपणा खाल आमच्या देशाची घटना तयार जाली आनी ह्या भारतीय गणतंत्राचे पहिले राष्ट्रपती म्हूण डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हांची निवड जाली. पंडित जवाहरलाल नेहरू हे देशाचे पंतप्रधान झाले. ह्या दोगांचेरूय महात्मा गांधीच्या विचारांचो खूब प्रभाव आशिल्लो, कारण तांणी बरोच काळ महात्मा गांधी बरोबर काम केल्लें. राजेंद्र बाबूच्या राष्ट्रपती पदाच्या काळान देश खूब संकटान आशिल्लो. पावणे 200 वर्सांच्या गुलामगिरीच्या शापाक लागून ह्या देशांतल्या लोकांमदीं रूढी, परंपरा, अंधविश्वास हांचो भयंकर परिणाम जाल्लो.
तातूंतल्यान तांकां भायर काडप आनी लोकांक जागृत करप, तशेंच गणतंत्रीक पद्दतीन आनी हक्कांनी देशाक दुख्ख, गरिबी, अशिक्षितपण, बेरोजगारी अशा आनी कितल्याशाच वायट गोश्टी पासून मुक्त करप ही व्हड जबाबदारी जी आमच्या घटनेचें एक ध्येय आशिल्लें, वेवहारान हाडपाचें कठीण काम डॉक्टर राजेंद्र बाबू करपाचें आशिल्लें. तशेंच खुबश्या बाबतींत राजेंद्र बाबू आनी जवाहरलाल नेहरू हांच्या मदीं मतभेद निर्माण जाताले. उदाहरणार्थ, हिंदू कोड बिल, स्वतंत्र भारताच्या घटनेचें मूळ रूप हिंदीन आसचें काय इंग्लिशीन. पूण राजेंद्र बाबून हे सगळे प्रश्न सोडयता आसतना धैर्य, गंभीरता आनी दूरदृश्टी दाखयली आनी हे प्रश्न सोडयले. ताजे वयल्यान राजेंद्र बाबूची विलक्षण बुद्धिमत्ता आनी चारित्र्य संपन्न व्यक्तित्व दिसून येता. तांच्या काळांत राष्ट्रपती भवनाच्या प्रत्येक जाग्यार नव्या हवेचो संचार जावपाक लागलो. विदेशी कपड्यांची जागा खादीन घेतली. दिल्लीच्या मुघल उद्यानात वसंत ऋतूचे वारे व्हांवपाक लागले. नृत्यशाळा, अशोक हॉल हातूंत साहित्यीक आनी सांस्कृतीक कार्यक्रम संपन्न जावपाक लागले. राष्ट्रपती गीता आनी रामायणाच्या प्रवचनाच्या वेळार अगदी मौन तपस्व्या प्रमाण बसून अंतरंगाचे निरीक्षण करताले. राष्ट्रपती पदार रावून आपल्या कर्तव्याचे पालन करतानाच भारत आणि भारतीयत्वाच्या सगळ्या कर्तव्यांचे पालन ते करताले. राष्ट्रपती पदाचे मोठेपण कायम दवरता आसतनाच राष्ट्रपती भवनात भारतीयता आणि ताका योग्य अशा साध्या आणि स्वदेशी वस्तूंचो वापर ही तांची सगळ्यांत व्हड देणगी जावन आसा. ते सादेपणान रावताले, पूण तांचे विचार उच्च आशिल्ले. ते रेल्वेंतल्यान प्रवास करताले. ल्हान ल्हान स्टेशनाचेर सुद्दां जेन्ना शेकड्यांनी लोक तांकां पळोवपाक एकठांय जमताले तेन्ना आपल्या डब्यांतल्यान भायर येवन लोकांक मेळटाले, तांचे कडेन उलयताले. ते देवळांनी वताले तशे मशिदींनी, गुरुद्वारांनी आनी इगर्जेनी पसून वताले. तांकां आमच्या भारतीय संस्कृती बद्दल जाज्वल्य असो अभिमान आशिल्लो. भारतीय लोकांक तर हाजो अनुभव येतालोच, पूण भायल्या देशांतले प्रतिनिधी, फुडारी, कवी, कलाकार जेन्ना आमच्या देशांत येताले तेन्ना राजेंद्र बाबूच्या भव्य व्यक्तिमत्वाची एक छाप तांचेर पडटाली. ते मनान खूब सरळ आशिल्ले आनी सदांच नम्रपणान वागताले. तांणी अशें उदाहरण घालून दिलें जाका लागून भारताची शोभा आनी सन्मान वाडलो. भारताचे भारतीयपण कायम राखून नवीन गोश्टी शिकच्यो अशें तांचें मत आशिल्लें. खरें म्हळ्यार राजेंद्र बाबू हे एक शेतकामती आशिल्ले आनी तांचें जीवनमान अगदी सादें आशिल्लें. राष्ट्रपती सारक्या उच्च पदार आसून सुद्दां तांचो वेश अगदी सादो आसतालो. ते भायल्या थाटमाटा परस मनाच्या मोठेपणाक खूब म्हत्व दिताले. ते जितले मनान कोमल आशिल्ले तितलेच प्रसंग येतकीर कठोरूय जाताले. राजेंद्र बाबू महात्मा गांधीचे शिष्य आनी वांगडी आशिल्ले. गांधीजीचे सत्य, अहिंसा हांचे सिद्धांत फक्त वैचारीक दृश्टीन न्ही, तर तांणी ते आपल्या आचरणात हाडून दाखयले. 12 वर्सां पर्यंत भारताचे राष्ट्रपती म्हूण तांणी हो पदभार वेवस्थीतपणान सांबाळ्ळो आनी मागीर तांणी स्वेच्छेन ह्या पदा पासून निवृत्त जावपाचें थारायलें आनी ते मागीर पाटण्याक रावपाक गेले. लोकांनी जड अंतःकरणान तांकां निरोप दिलो. तांचे उपरांत भारताचे उपराष्ट्रपती आशिल्ले डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारताचे दुसरे राष्ट्रपती जाले. तांणी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हांकां भारतरत्न ही सर्वश्रेष्ठ पदवी दिवन सन्मानीत केलें. तांणी आपलें उरिल्लें आयुश्य देशसेवा करपातच घालयलें. त्या काळा प्रमाण ल्हान वयांत लग्न जावन सुद्दां कौटुंबीक बंधनां आनी विद्याभ्यास हाच्या खातीर सतत घराभायर रावचें पडिल्ल्यान तांकां आपल्या बायलेचो सहवास तसो थोडोच मेळिल्लो आनी तांणी आपलें राष्ट्र हेंच आपलें कुटुंब अशें मानलें. तांची बायल जेन्ना भायर पडली तेन्ना ते एका योगी पुरुशा प्रमाण देशसेवेच्या व्रताचें पालन करपाक लागले. आनी 28 फेब्रुवारी 1963 ह्या दिसा एका सार्वजनीक सभे मदीं भाशण करपाक वचच्या पयलीं मातशें अस्वस्थ दिसपाक लागलें आनी तातूंतच रोखडेंच तांकां मरण आयलें. तांच्या मृत्यू उपरांत सगळो देश दुखान बुडून गेलो. तांचें जीवन हें फुडल्या पिढीक एखाद्या मशाली प्रमाण मार्ग दाखोवपी अशेंच जावन आसा.